Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. National Highway 4 transmission line जी आसा कर्नाटका ती गोंया येता, एक सांकवाळ वयतली आनी एक शेळडे वयतली, कुडचड्यार शेळड्या. आनी ही गरजेचो विशय आसा. थोडे म्हणटा कितें ही जी ट्रान्समिशन लायन जी ती रेल्वे वयतली, थोडे म्हणटा इंडस्ट्री वयतली. अरे गोंयांतूच वयतली न्ही ती, इंडस्ट्री वयतली, रेल्वे वयतली, लोकां खातीर वयतली. गोंयांत समज पावर सप्लाय सामकी घट आसात आनी गोंय खंय फुडें वता. आनी रेल्वे डबल ट्रॅक म्हणटा तो गरजेचें आसा. आयज हांगच्यान दुसऱ्या स्टेटी वचपाक कितलोसो टायम लागता, फुडें फुडें आमी बेगीन पावतले. आनी गोंयांत ट्युरिस्ट सुद्दां खूब येतले रेल्वेन. जावं बाकीचे आज म्हणटा ते कोळसोच जाता, हे कोळसो ना, बाकीचे सुद्दां दुसऱ्या स्टेटींतल्यान कितलेशेच आमच्या गोंयच्यान एक्सपोर्ट जाता. कोळसोच कोळसो इम्पोर्ट जाता, बाकीचे कडधान्य आनी कितें सिमेंट वगैरे वगैरे स्टील हे भायल्या स्टेटींतल्यान आमच्या गोंयाक येतले आनी गोंयच्यान एक्सपोर्ट जातले. गोंयांत सुद्दां हेची बेनिफीट आसा. हे रेल्वेन आयिल्ल्या कारणान कमी रेटी भितर लोकांक सप्लाय जातले, विविध तरेचो डेव्हलपमेंट जातलो. जे जे कितें जमीन आसा, जे कितें गव्हर्मेंटान जे जे आनी रेल्वे जावं जी डिमार्केशन जमीन केल्ली आसा त्या जमनीकूच हे प्रकल्प जातले. हे खंयचोय प्रकल्प घालतलो जाल्यार झाडां मारची मारून येता, ती झाडां तितल्या पटीन रोयलीय वता. आनी दुधसागरार रेल्वेचो ब्रीज जातलो तो म्हाका दिसता दुधसागर हाडले 100 मिटरा भितर तो ब्रीज येता आनी बाकीची लेंथ ते खूब आसतली, पूण म्हाका दिसता त्या ब्रिजाक आनी दुधसागराक कांयच इफेक्ट येवचो ना. आनी आमी रेल्वे डिविजना कडेन उलयला, बाबा आमकां ड्रॉईंग दाखय, आनी तेणी सांगलां ऑक्टोबराच्या फर्स्ट विकाक हें ड्रॉईंग आमी लोकां कडेन दवरता. नॅशनल हायवे 4 लेन जो आसा, जो अनमोड घाट टू मोलें म्हटल्यार येवपा आसा, मोलें साकून खांडेपार वचपा आसा, तेजें आमी नॅशनल हायवेक सांगलां ड्रॉईंग लोकां कडेन पावया, लोकांक दाखया. तेजे प्रमाणे हो नॅशनल हायवे कंस्ट्रक्ट जातलो. त्या प्रमाणे ट्रान्समिशन लायन जी आसा, लोक म्हणटा आपल्या प्रॉपर्टींतल्यान वता, खंय खंय नंबर बी घातल्या, तेजी आमी रिसर्वे करून कोणाची प्रॉपर्टी ना कोणाच्या कल्टिवेशनाक मार दिनासतना ही ट्रान्समिशन लायन वेवस्थीत ही जी जी सबस्टेशनां आसा थंय थंय पावतली.